मोगाच्या टीव्ही वीक्षकांक जेजू क्रिस्ताच्या नावान संतोषाची बरी खबर या कार्यक्रमाक स्वागत करते आसा हांव. मोगाच्यानो आमी फाटल्या तेंपार दोन आसरे टीव्हींत आमी पळोवन आसा जेजूच्या ह्या संवसाराच्या जल्माच्या विशयान आमी पळयलें. फाटल्या तेंपार आमी सुमार एपिसोडान आमी पळयलें जेजूक ह्या संवसारात कित्याक जल्मून आयलो ह्या विशयान आमी सविस्तार फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां. मोगाच्यानो जेजूचें येणें आतां आमी पळोवचें. जेजूचें मरण ह्या मरणा विशयान आमी पळय कित्याक ह्या आमकां कितें संदेश आमकां कित्याक क्रिस्ताच्या ह्या संवसाराच्या येण्यांत आमकां कितें संदेश आसा जेजूचे कित्याक जल्मलो म्हण आमी फाटल्या दिसांनी पळयल्या उपरांत आतां जेजूचें कितें कार्य आमी संवसाराक घेवचें कित्याक म्हळ्यार देवाची उतर सांगता आमच्या बाच्या खातीर सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या पातकांना सोडोवच्या खातीर ह्या संवसाराक आयलो म्हण आमी देवाची उतर आमी पळयता. आमचे मनीस पातकी म्हण पवित्र पुस्तकां पळयता ते देखून आतां ताजें जल्म ह्या संवसारांत ताणें जल्मलो. आतां जल्मोन तो व्हड जालो आनी कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें गेलो आमी पळयता. आतां आमी ह्या एपिसोडान आमी पळोवचें जेजूच्या मरणांत जावन आमी कितें आमकां आशिर्वाद आसा. जेजूच्या मरणांत आमी कितें बरेंपण आसा आमी पळोवचे खातीर ह्या परत आमी तुमच्या मुखार आयल्या. मोगाच्यानो आजय आमच्या मदें कोडयाळांत सेवा करचे पास्टर आयवान मोंतेर आमच्या मदें आसात. तांकांय आमी जेजूच्या नांवान आनी आमच्या आसरे टीव्ही तर्फेन वीक्षक तर्फेन हांव स्वागत मागता. थँक्यू पास्टर. पास्टर हांव तुमकां स्वागत ह्या कार्यक्रमाक. फाटल्या तेंपार आमी ह्या म्हळ्यार संतोशाची बरी खबर ह्या व्हडा संतोशाची बरी खबर ह्या विशयान आमी जेजूचें आमी जल्माच्या विशयान पळयलां आमी न्ही. आतां ह्या हप्त्यांत आमी कितें म्हळ्यार हें जेजूचें येणें संवसाराक ताणें आयलो उद्देश आनी ताचे मरणाचो उद्देश आनी ताचे पुनर्जीवन सगळो उद्देश आमी जाणून जायचे. कित्याक म्हळ्यार आनी 7-8 पासून जेजून पयलें एक उतार सांगना तुमी सत जाणा जाल्यार सत तुमकां सुटका दितले. म्हळ्यार कंप्लीट कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताच्या संवसाराचें जल्म मरण आनी पुनर येणें आसा म्हण आमी पळयता न्ही. जेजू आमी जायते फावटी आयकलां जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतालो असो सारको उद्देश आमकां कळ्ळें जाल्यार आनी जायतो लोक हाच्या खातीर तयार जावं की एक ह्या आमच्या आसरे टीव्ही ह्या कार्यक्रमांत एक खंडीत जावन एक तांकां हेल्प जावंक आसा न्ही. फस्ट आमी एक पळया आतां आमी पळया कित्याक म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें जेजूच्या जल्माच्या विशयान आमी पळयलें. आमी जायते सविस्तार आमी ह्या विशयान पळयलें कित्याक आमी जल्म जालो आनी जल्मान तो मरणा म्हणसर आयलो. मरण ताणें कुर्साचेर आमच्या खातीर मेलो म्हणून उतर सांगता आमकां. फस्ट ह्या मरणाचो उद्देश कित्याक मरणा उपरांत ताजें कित्याक तो जिवांत उठला म्हणून परतून आमी पळयता न्ही. तो मेलो ताका निके पयलो तिसरे दिसा पुना जिवन जालो म्हण देवाचें उतर आमी पळयता. फस्ट ह्या मरणाच्या विशयान थोडें आमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार आमच्या विक्षकांक कित्याक म्हळ्यार तांणी सता विशयान जाणा जायचें. देवाचें उतर कितें आमकां सांगता खाली सांगचें मात बरोवन घालां त्या देवाचें उतरान बरोवन घालां. कित्याक आमी जायते देवाचें उतर प्रसंग करतात आनी एक प्रसंग एक कडेन सुरू करता आनी एक कडेन मोग दितात. त्या देखून सविस्तार ह्या विशयान सविस्तार आमच्या लोकांक जाण जावचे लोकांक जाणा आमच्या खातीर तुमी कितें सांगतात त्या विशयान. पयल्यान हांव धन्य देवाक हांव अर्गां दिता कित्याक म्हळ्यार आयज हो एपिसोडाचो उद्देश कितें जावन आसा म्हणून सांगल्यार सत प्रगट करचें. पवित्र पुस्तकाचें कितें सत आसा तें आमी लोकांक प्रगट करचो आमचो उद्देश जावन आसा. देखून आसरे टीव्ही आज इतलें मेहनत करन हें सत लोकांक तिळशीचें म्हणून उद्देशार आसरे टीव्ही मेन पात्र जावन आसा देवाच्या राजा विशयांत. देखून हांव विक्षकांक वत्तायाचें आपणें दिता तुमी एपिसोड तुमी पळया. कित्याक म्हळ्यार बावर्ताची शिकोवण आमी म्हणटा जाल्यार बावर्ताचें शिकोवण बावर्ताचें फावंडेशन आमच्या क्रिस्तांव जिणेक क्रिस्त आमी पाटलाव करता जाल्यार क्रिस्त आमचो सडवंदार जावन आसा. ह्या क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक ह्या क्रिस्ताक फॉलो करतल्यांक 4 संगती भोव गरजेच्यो पवित्र पुस्तकांत शिकोवण. पवित्र पुस्तकाची आमी म्हणयत की क्रिस्ताना मार्गದ 4 ಸ್ತಂಭಗಳು म्हणून म्हणयत. क्रिस्ताना मार्गದ 4 ಸ್ತಂಭಗಳು ह्या क्रिस्ताच्या वाटेचे 4 बुन्याद म्हणयत खांबे म्हणयत. खांबे म्हणत कित्याक ते 4 खांबे कितें म्हळ्यार भोव गरजेचे. हे आमी सारके आमी विस्तार जावन आमी शिकल्यार आमी परिपूर्ण सोमेतें जिवंक जाता. क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक जाता. आतांचो लोक 2 कॅटेगरींत आसात. एक जेजू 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 सोम्या म्हणून सावन आपयतात पूण जेजू न्हू म्हळ्यार म्हाका सोम्या सोम्या सांगलो हर एकलोय सर्गींच्या राजा सोनो मातेवाच्या 7व्या वस्वरान आमी पळयता. आमी थंयसर जेजून सांगलें म्हाका सोम्या सोम्या सांगलो हर एकलो
सर्गींच्या राजाक व्यसना म्हणून सोनो कोण म्हज्या बापाची कुशी करता तोच तो सर्गाच्या राजाक वेतलो म्हणल्यार जेजून सांगला एक कॅटेगरी श्लोक आमी पळयता जेजू खातीर ताजे उतरा खातीर आनी सोम्याच्या शिकोवणेक पाळो दिवन विधेय जावन चलतलो एक जमो आसा एक पंगड आसा दोन पंगड आसा देखून आमी आज खंयच्या पंगडान आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट आनी आमी खरें क्रिस्ताक आमी फॉलो करता तर जाल्यार बायबलाची शिकवण आमकां भोव गरजेची आतां तुमी विचारल्या सवालाक लास्ट एपिसोडान आमी जेजूचो जल्म बरी खबर व्हडा संतोशाची बरी खबर जेजू जल्मलो आतां जेजूचें मरण खंयच्या एका व्यक्तीक एक बरी खबर न्ही कुटुंबाक जावं दी समाजीक जावं दी मित्रांक जावं दी एक बरी खबर न्ही मरण म्हणल्यार कितें म्हणल्यार दूख बेजाराची गजाल पूण जेजू क्रिस्ताचें मरण मनुश्य कुळाक बरी खबर जेजू क्रिस्ताचें मरण सोडून दिवंक आयला तो सोडून धरपाचो देखून गूड फ्रायडे कित्याक म्हणटा गूड फ्रायडे तो दीस सोडवणदार जाल्लो जेजू क्रिस्त देवा बापान आमच्या पथकाच्या पारीकपणा बसत जेजूक बलिदान समर्पण दिल्लो दीस देखून आमकां कित्याक गूड फ्रायडे बरो दीस की म्हणून सांगल्यार त्या दिसा जेजून सगळ्या संवसाराच्या पथका बसून ताका बलिदान समर्पण दिलें भेटोवन दिलें देखून जेजूच्या मरणाचें सत आमी नियाळ करचें भोव गरजेचें आज आयच्या एपिसोडान हांव आमी सांगलें 4 खांबे म्हणून पयलो जावन आसा जेजूचो जल्म दुसरो खांबो जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें मरण तिसरें जावन आसा जेजू मेला पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू मेलो कोरिंथकारांक बरयलें 15व्या वर्सवर 1-3 वळ म्हणटा जेजू मेलो आनी मातेवाच्या सुवार्तेन आमी पळयता 28 आवर्सवर वर्स 6 म्हणटा जेजू पुनर्जीवन जालो म्हणटा जेजू जल्मला जेजू मेलो जेजू जीवन जालो परत्यान जेजू येतलो आमी ल्हान आसतना आमी दोतोरणी आमी शिकलो आमी इगर्जेक वयता आसतना ल्हान आसतना कुंभाराच्या पयल्या मिसाच्या त्या बलिदाना वेळार जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान येतलो म्हणून बावडताचें गूट परगट करया म्हणून सोनो बावडताचो गूट तर वो बावडताचो गूट कितें गे म्हणून सोनो बावडताचें सत आमी जाणा जावचें भोव गरजेचें तुमी आतां आराम करता आसतना म्हणलें सत तुमी जाणा जातात न्ही जुवांचो 8वो वर्सर 32 वर्स म्हणटा तुमी सत जाणा जाता तर सत तुमकां सुटका तर आज ह्या एपिसोडाचो उद्देश कितें म्हणल्यार आमकां सगळ्यांक सुटका जायची सत 8 बरो असेल पवित्र पुस्तकान दुसरे कडेन ह्या पवित्र पुस्तकान सत 8 पण आसा कळ्ळें गे वो सतसो पवित्र बूक जावन आसा देवाचे उतार जावन आसा देखून आयच्या एपिसोडांत आतां जेजूचें मरणाचो उद्देश आनी मरणांतल्यान आमकां मेळ्ळे आत्मीक लाभ ह्या विशयांत आज आमी विक्षकांक आमी हे सत तिळसोवंक आमी आशेता पयलें आमी पळयता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5 संगती हांव आज शेअर करता जेजूच्या मरणा विशयांत पयलें जावन आसा रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 6 आवर्सवर वोल्ड 25 आमी वाचचें तर जाल्यार रोमाकारांक बरयल्लें पत्र कित्याक आमच्या अपराधा खातीर ताका मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितीवन करचे खातीर ताका मेल्लांतलो जिवांत उठयल्लो पण थंयसर आमच्या अपराधा खातीर आमी म्हळ्यार सगळ्या मनशाच्या हर एकल्या मनशाच्या अपराधा खातीर ताका मरण फावो जालें म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी नितीवन जावचे बसून ताका मरणांतलो जिवंत उडयलो तर जेजूचें मरण कित्या खातीर मरणाचो उद्देश कित्या खातीर म्हळ्यार पवित्र पुस्तकां आमी केल्ल्या अपराधा बसत पथकाची मजर जावन आसा मरण रोमाकारांक बरयलें 6 वर्सवर 23 वळ म्हणटा पथकाची मजर मरण द वेजीस ऑफ सिन इज डेथ म्हणटा पूण देवाची उचित देणें जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां सासणीक जिवीत तर पयलो उद्देश जेजूचो मरणाचो उद्देश कितें जावन आमचे अपराध हर एका मनशाच्या अपराधा बसत जेजू बलिदान जालो जेजूचें मरण आमी पळयता देवा बापान मनशा कुळाक भेटोवन दिल्लें बलिदान जावन आसा देखून जुवांव आमी पळयता जुवांव ताजी सेवा करता आसतना ओल्ड टेस्टमेंटार आमी पळयता न्ही ताजे थंय सुंकागार येवन आले पारिजे शास्त्री येता आसतना ताणें पाताकडून जिनी बदल्या म्हणून तो सोम्याची वाट दाखोवंक तयार करूंक आयलो सोम्याची वाट जेजू क्रिस्त विशयांत देखून ताजे शिष्य येवन विचारतना जर सांगता हांवूच तो क्रिस्त न्ही हांव ताजी वाट तयार करूंक आयलो म्हणटा जुवांव म्हणटा आरेणांत आतां ह्या जुवांवाक न्ही जेजूक पळोवचें तर जाल्यार ताणें कुटुंबाचे
संबंधित संबंधित पूण जेजूक कांय एक 6 म्हयन्याचो एक डिफरन्स आसूंक बरो न्ही 6 म्हयन्याचे गर्भेस हय 6 म्हयन्याचे मरी आमी थंयसर रांजबडो येवन खबर दित आसतना ती मागीर ते भेट दिवंक येता आसतना मगदलेनाक भेट दिवंक येता आसतना आमी पळयता थंयसर आमी पळयता एक 6 म्हयन्याचे जेजूक आनी जुवांक कांय एक एजांत डिफरन्स आसूंक बरो तो कजन जेजूचो कजनूच ते तरी भाऊ जेजू भाऊ तरी के जेजूक पळयतना तो कितें सांगता म्हळ्यार देवान संवसाराची पाताक पुसून काडचे बसोवन तयार केल्ली शेळी म्हणटा जेजू क्रिस्त तर आज देवा बापान हर एका मनशा कुलाक एक बलिदान भेटोवन दिला तें जावन आसा जेजू क्रिस्त आमच्या अपराध्या बसोवन जेजू क्रिस्त न्ही देखून हर एकल्यानी हें सत समजून घेवंक आमच्या अपराधा बसोवन दुसरी वाट ना म्हळ्यार पयले काळार एक आसलें म्हळ्यार मनशान केल्या पातकांच्या बोक्साण्या खातीर म्हणटाले काले पाडे गोरवां पाडे वय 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 कित्याक म्हळ्यार तांकां सांगता त्या बलिदाना निमती मनशाच्या पातकां धुवन वचना ती दंपून वयतले इब्राहिमाच्या सुवातेर आमी पळयता अरे एक वर्स उडासाक वय उडासा करतले देखून आई प्रिस्ट महायाजक वर्सा वय हर एकल्याच्या पातका बसोतो तो अति पवित्र स्थानार वचून ताणें बलिदान भेटोवन दिचे पूण हांगासर आतां नव्या चल्लांत एकच बलिदान म्हणटा परतून आमी आतां पतकी म्हणून सांगूंक ना एकच जर तर हांव पाताक वळखून जिनी बदलून जेजू क्रिस्ताक स्विकार केला तर जाल्यार एकच बलिदान पातका विशयी जाणा जावन पातकाक पश्चाताप केल्या पतकाचे देखून आज हर एक मनशा कुलाक जेजू क्रिस्ताचें मरण जावन आसा देवा बापान भेटोवन दिलें बलिदान आनी जेजू मारिफात क्रिस्ताच्या मरणा मारिफात आमच्या अपराध बोगसेलात बाबान सेकंड जावन पळयतना आमी पळयता एब्रावकारांक बरयलें पत्र दुसरो आवस्वर वळ आमी 14वे वळ वचते जाल्यार जेजूचो मरणाचो उद्देश आनी आतां भुरगीं रक्तमासाची सैबाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैबाचो वांटेलो जालो हाच्या वरवीं मरणाचेर पदवी चलयताल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलें पळय हांगा मरणाचेर जेजूच्या मरणा वरवीं पळयता पवित्र पुस्तक म्हणटा जैत मेळ्ळें आमकां हय न्ही सैतानाचे पाडाव केलो ताणें मरणाचो अधिकारी मरण आतां पळय एकल्या मनशान पाता केल्या वरी त्या मनशाचेर मरण आयलें आनी मरणाचो अधिकारी कोण जावन आसा सैतान आतां हांगासर आमी पळयता जेजूचें मरण आमच्या अपराधा बसोतो मात्र न्ही सेकंड जावन आसा जेजूच्या मरणा मारिफात आमच्या दुस्मानाचेर मरण आमचे दुस्मान आतां मनशा तें एक भिरांत काल्या म्हणून सांगला हर एक मनशाक भिरांत मरणाची पूण सदगोतना मरणा उपरांत एक जिवीत आसा मरणा उपरांत एक जिवीत आसा तें सस्नीक जिवीत निरंतर देवा संगी जिवोवचें एक जिवीत ताका आमी सस्नीक देखून जेजू सांगता हांव आयलो तुमकां जिवीत दिवचें बसोतो सैतान आयला पाड करूंक विबाड करूंक सोरूंक आयला पूण हांव आयलो तुमकां जिवीत दिवचें तें जिवीत कसलें जिवीत तें सस्नीक जिवीत न्ही सस्नाक देवा संगी आमी जिवोवचें देखून हांगासर आमी पळयता ह्या मरण म्हणलें मरणाची सकत जेजून ताच्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं आमी पळयता आमी पाडाव केला सैतानाक पाडाव केला जैत दिला आतां मरण आमचे वयर काल करूंक जायना अधिकार सोडूंक जायना दोन मरण आसात एक शारिरीक मरण हर एक मनशाक एकच पाटी जल्मका एकच पाटी मरूंक आसा आतां हांगासर आमी उलयता खंयचे सांगता म्हळ्यार आनीक मरण आसा तें देवातावन सेपरेट जाला मनीस आत्मीक मरण आमी एदेन तोटान पळयता केदार तांणी अविधेय जालें की पाता केलें की तांचो संबंध ब्रेक जालो तांणी देवातावन पयस गेले आतां हांगासर आमी पळयता ह्या जेजू क्रिस्ताच्या मरणा मारिफात आमी पळयता जेजू क्रिस्ताच्या क्रुसाच्या बलिदाना मारिफात थंयसर आयले मनशाचेर डॉमिनेट करनासलें तें मरण जेजून कितें केलें म्हणून काडलें तें मरण काडलें आत्मीक मरण सस्नाचें मरण काडलें आत्मीक मरण सस्नाचें मरण तें संबंध हय खाण सोडून आनी आमकां संबंध आयलो बापा ते परत आमकां संबंध तेंच आमी पळयता रोमांकारांक बरयलें पत्र 5 वासर वळ 10 म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5:8 पळय 8 वर्स त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपल्या सुचल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो आनी संपूर्ण शिकाराक ताका उबारतस ताचे उतर पाळटल्या समेसान सस्नाच्या तारणाचें कारण तो जालो सस्नाचें
तारण तारण वय पवित्र पुस्तक म्हणटा न्ही जेजू क्रिस्त विधेय जावन आमी पळयता कालाक विधेय जालो जेजू क्रिस्त त्या क्रुसाच्या मरणाक तो विधेय जालो क्रुसाच्या मरणाक तो विधेय जावन आमी पळयता आमकां तारण दिवच्या बसवतो क्रुसाचें मरण आमच्या अपराधा बसवतो क्रुसाचें मरण आमच्या मरणांतून सस्नीक मरणांतून आमकां जय दिवच्या बसवतो आमी पळयता आनी तिसरें जावन आमी पळयता एफेसकारांक बरयलें दुसरो अवसर वर्ल्ड 14 म्हणटा देवा आनी मनशा मदलो द्वेश न्ही देवाक आनी मनशा मदें एक आड एक वणुंताले एक वहल आहलें पाता केल्या मनशाक देवा सरशी वचूंक जायनातलें 4:14 येस 2:14 एफेशियन चॅप्टर 2:14 क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातींक एकवटा येयल्ले थाणेंस आमकां वेगवेगळी करून आमच्या मदें उबारलो दुस्मनाचो पागोर आपल्या रक्ता मासान ताणें कोस्तावन घाला आनी दुस्मनाचो पागोर न्ही ताणें आपल्या रक्ता वरवीं रक्ता मासान कोस्तावन घाला आतां हांगासर आमी पळयता तें आसलो द्वेश आतां देवातान मनीस पयस आसलो देवा सरशी येवंक मनशाक वाटत नासले वाट बंद जाले हांगासर आमी पळयता पूण हांगासर आमी पळयता क्रुसाच्या मरणा मारिफात आनी जेजून वरयलें त्या रक्ता मारिफात देव आनी मनशा मदलो संबंध एक जालो परत एक जालो द्वेश गेलो देवाचो क्रोध मनशाचेर देवून येयलो पातकाचें मजर मरण आतां देवाचो राग देवाचो क्रोध मनशाचेर देवाची झडती मनशाचेर हेजे आयलो पूण जेजू मिडिएटर जावन आयलो जेजू मध्यस्थ जावन येवन आमी हांगासर पळयता तो द्वेश जेजून काडलो ताचेर खाण गेलो आतां देवाचो द्वेश कोणाचेर आयलो गे म्हणून सांगला राग क्रोध आमी हांगासर पळयता म्हजे वयर आयिल्लो म्हजी शिक्षा जेजून तेंकान गेलें आनी जेजू ते मिडिएटर जाल्ल्या वरें सगळे बापान आमी पळयता मनशा कोणाची पातकाची शिक्षा जेजूचेर गेली तो सगळो हांगासर आमी पळयता तें वॉल काल जालें म्हणून सांगल्यार ताणें काडलें कान आमकां पतकाचो आडलो तो पागोर काल आसा पळय ते कान आतां आमकां देवा बापा सरशी वचूंक एक नवी वाट हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र म्हणटा जीव उरलो वसदारी म्हणटा नवी जिविताची वाट तांणी आमकां ताज्या कुडी मारिफात न्ही ताज्या कुडी मारिफात हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र आमी पळयता 10 वसवर वर्ल्ड 21 म्हणटा न्ही ताणें ताज्या कुडी मारिफात आमी पळयता एक नवी वाट आमकां उक्ती केली खंय वचूंक गे म्हळ्यार जेजूच्या मरणा मारिफात बापा सरशी देखून जेजू म्हणटा आमी पळयता पातका निमती बंद पडिल्ली ती वाट वय क्रिस्ताच्या रक्ताच्या वरवण्या वरण्या मारिफात आमी पळयता उक्ती केली नवी वाट आमकां आतां देवान उक्ती केली आतां ती नवी वाट जावन अशें कितें म्हळ्यार जेजू देखून म्हणटा हांवूच सत वाट जिवीत म्हजे शिवाय कोणी बापा सरशीन वचूना तर आज आमी सभार पळयता आमी एका संप्रदायांत कुटुंबांत जल्मून आमी वाडला पूण आमकां ह्या सताची समजून आमकां नासली आमी पातकी म्हणलेंच आमकां कालें म्हणटलें म्हळ्यार आमकां एक कन्विक्शन नासलें आमचें तें एक दूख नासलें ओ हांव पातकी म्हाका जिवीत जायचे म्हाका सडूनदाराची गरज आसा जेजू कोण म्हणलें गे म्हणलें आमकां गुर्तू नासलें कळीत नासलें कित्याक म्हळ्यार मनशाक सारकी देवाची उतार ह्या सुवार्ता वय कित्याक एका मनशाक कितें आमी पातकी म्हण कशी कळायचें सांगल्यार सारकें देवाचे उतर एकल्याक पडल्यार मात्र एकल्या जिवितांत सारकें उतर आयकल्यार मात्र ते पाश्चाताप भितर येता कित्याक म्हळ्यार पाश्चाताप आयल्या शिवाय पातकाच्या बोक्षान आमकां करूंक जायना वय देखून पवित्र पुस्तक आमी विक्षकांक सांगूंक कितें आशेता म्हळ्यार पवित्र पुस्तक आसा देवाचे उतार हें उजवाड हें केदाळ आमी वाचता गे एवरीडे हें देवाचें आमी उतार वाचता आसतना आमचे ताणू काळोख भायर येता आमकां सताची जाणवाय आमकां मेळटा आमी देवा सरशी लागीं येता आमी देखून आज देवाचें उतार आमकां भोग नातल्यार आमी कितें आमी शिकून आमी ल्हानपण आयकलां म्हणलें तेंत शिकून आमी आयकून आमी एका हाजे भितर आसा काल म्हळ्यार एका फांजरा भितर वय एक पर्दो आमचे भितर आसा न्ही एक आमकां काल कंपाउंडाच्या भितर घालून दवरला भोंवतणी चारी भोंवतणी ताका हें घालन वणट्यो घालन आमकां भितर घाल्ल्या बरें जाला पूण आमी केदाळ देवाचें उतार वाचता गे देवाचें उतार वाचता आसतना त्या बाउंड्रींतल्यान आमी भायर येता आमी जायते जाणां कितें आमच्या खासर आमी कितलें वाचता म्हाका समजना तें हांव कितलें पळयत पुस्तक वाचल्यार म्हाका समजना म्हणटात हाका कारण कितें बस हाका कारण कितें म्हणल्यार एक कितें गे म्हणून सांगल्यार पयलें जावन आसा एकलो मनीस नव्यान जल्मल्या शिवाय देवाचो जीव ताजे भितर आयल्या शिवाय ताका समजून येना देवाच्या उतराची काळोख भायर वचाची
हांव देवाचें उतर वाचता म्हणून परतें हांव त्यात वाटेर आसा तर जाल्यार कित्याक म्हळ्यार साबार वाट्यो आसात आज म्हळ्यार आज मनशांनी त्या वाटेर वचल्यार फॉर एग्जाम्पल साबार आमी जाल्यार केलें एक नव्यानाक वेची एक वाट आसा नव्यानाक गेल्यार आमकां थंयसर कितें मेळटा म्हणून सांगल्यार हो ती एक वाट देवा सरशीन वचूंक जाता या म्हज्या पथकाक एक बॉक्सान एक वाट ना पवित्र पुस्तक म्हणटा कितें म्हणून सांगल्यार मनशाच्या समजोनी प्रकार सोदून काडल्यो वाट्यो मनशांनी सोदून काडल्यो वाट्यो साबार आसात पूण आखरेक ती वाट आमकां विनासा पळयता पूण देखून जेजू परत्यान म्हणटा कित्याक म्हणून सांगला हांवच आय एम द वे म्हळ्यार अर्थ काला म्हळ्यार दुसरी वाटच ना द ट्रुथ म्हळ्यार द मिन्स द म्हळ्यार ताका दुसरी वाटच ना आय एम वे आय एम ट्रुथ आय एम लायफ म्हणल्यार तर जाल्यार आनीक वाट आसा म्हणून सांगितलें पूण जेजून तशें सांगना हांवच सत हांवच वाट हांवच जिवीत म्हळ्यार परंत दुसरी वाट ना दुसरी वाट ना मागीर दुसरें सतत ना देखून हें सत भोव गरजेचें कित्याक म्हूण सांगल्यार देवाचें उतर आमी पळयता देवाचें उतर देवाच्या आत्म्या मार्फत बरयल्लें आत्म्याच्या प्रेरणा खातीर वय तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खातीर बरयल्लें जाल्यार ते आमी वाचतना आमकां समजना जाल्यार आमी त्या पवित्र आत्म्याक आमी त्या उतराक आमी वळख जाय कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां सांगता न्ही की जुवांच्या 12 वसरांत सॉरी एक पयल्या वसरांत 13 उतर न्ही गे कित्याक आत्म्यान जल्मलो म्हणटा ते आत्म्यान जल्मलो वय आत्म्यान वय आतां आत्म्यान जल्मला तें देवाचो जीव आसा देवाचो आत्मो निवास करन आसा आतां देवाचो आत्मो काल करता म्हळ्यार म्हाका पातकाच्या विशयान जावं दी सताच्या विशयान जाणवे दिता रुजवा दिता तर एकलो मनीस हांव देवाचें उतर वाचता मागणें करता सगळें करता म्हणून सांगल्यार ताका नीज तो उजवाडांत आसना नीज उजवाडांत आसना देखून आमी ह्या एपिसोडान कितें सांगूंक आशेता म्हणून सांगल्यार पयलें आमी कितें जायचें म्हणून सांगल्यार पश्चाताप रिपेंट जायचे पथका खातीर आमी बॉक्सांनी मागचे आनी बलिदान कोण पथका खातीर जेजू क्रिस्त आतां आमकां दुसऱ्यो वाट आसा तर जाल्यार आमी आतां 13,000 वरी आमकां पथकाच्या बॉक्सान आसा तर जाल्यार आमी आंगोण दिवच्यांत या पेस्तां करच्यांत या जर तर आमकां कितें आमी नोवेना करच्यांत आमकां जर तर सुडका आसा तर जाल्यार जेजूचें बलिदान व्यर्थ न्ही गे सर्गेचो देव तो मनीस जावन ह्या संवसाराक मनशाचें रूप घेवन येवन ताका क्रुसार ताणें बलिदान दिवन ताचें रगत दिल्लें व्यर्थ न्ही आतां पवित्र पुस्तक म्हणटा पाताकनांतल्यान जेजूचें रगत आमच्या पथका बसत ताणें दिलां आमच्या अपराधा बसत ताणें तें रगत दिलां हें सत्य समजून जेजू क्रिस्त म्हजो सोडूनदार म्हणून वळखून जेजू क्रिस्ताक हांव स्विकार करता आसतना बापान बसयलो पवित्र आत्मो म्हजे भितर आसता आनी तो पवित्र आत्मो म्हाका हें उतार वाचता आसतना उजवाड दिता उडासा काडटा पवित्र आत्मो उडासा काडटा आनी पवित्र आत्मो हांव मागणें करता आसतना आतां हांव देवाचें उतर वाचतना मागणें करता पवित्र हांव आतां नव्यान जल्मला देवाचो भुरगो जाला आतां म्हजो संबंद बापा सरशीन एक जाला जेजून सगळो तो द्वेश कान्न आमी पळयता आनी जेजून सगळें त्या काळ्या परस बाउंड्री जाल्ले की त्यो वणट्यो पुरो जेजून कान्न आतां आमकां बापाची भुरगीं जावन स्विकार केला जेजूच्या रक्ता मार्फत आमी पळयता त्या बॉक्सांनी मार्फत आतां हांव बापा सरशीन वचूंक जाता जेजू क्रिस्ताच्या बलिदाना मार्फत आतां हांव वाचता आसतना देवाचें उतर वाचता आसतना हांव मागणें करता आसतना देवाचो आत्मो म्हाका हुकुमो करता देवाचो आत्मो म्हाका सताच्या वाटेन सोडूंक देवाचो आत्मो म्हाका हुकुमो करता देखून पवित्र आत्मो तुमकां सताक चलयतलो म्हणटा आनी जेजूक महिमान दिता म्हणटा आनी जेजूच्या काळजांत आमकां सत उगडाप्या करता म्हणटा पवित्र आत्मो देखून पवित्र आत्मो आमकां मजत जावन पवित्र आत्मो कोणाक मजतदार जावन दिला कोण देवाची भुरगीं जाल्यात कोण जेजू वळखला पाता करून जिनी बदलून जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडून म्हणून स्विकार केला गे ताजे थंय देवाचो आत्मो निवासस्थान करन आसा आनी तो आत्मो ताका केदाळे सताक व्हरता सताच्या वाटेन ताका व्हरता आनी तो जेजूक महिमा दिता पवित्र आत्मो जेजूक महिमा दिता देखून खंडीत कित्याक आमी जायते जाणां आमी सांगचें आयकलां म्हाका कितलें वाचल्यार म्हाका समजना अर्थ जायना अशें सांगून त्या देखून इतलेंच काळ्या म्हळ्यार एक मनशान आपल्या पातका खातीर पश्चाताप होवन जेजूक सोम्यान सोडून स्विकार करन कितें देवाचें उतर सांगता त्या उतरां आमी जी येतना तें आमकां कितें जाता म्हळ्यार आमकां देवाचें उतर देवाचो आत्मो आमकां म्हळ्यार एकलो मनीस पाताक रावन जिणे दितना ताणें त्या उतरां खाल जातना देवाचो आत्मो ताजेर येता आनी देवाचो आत्मो ताका बळ दिता आनी ताजे उपरांत देवाचें उतर ताणें वाचतना मागणें करून वाचतना ताजो अर्थ तो कळीत जाता थँक्यू बास कित्याक म्हळ्यार जायते जाणां सांगतात आमकां कित्याक म्हळ्यार कितलें वाचल्यार म्हाका समजना आमी खालें म्हणून वाचचें त्या सोडटात वाचच्यान सोडटात
वय वय कित्याक आमी समजना म्हण सांगूना आपले पळयत पयस दवरतात तातूंत मागीर समजूंकच समजना त्या देखून 7 जाणांक जाल्यार खंडीत तेका मनशां ते एक परतून ते एकाल जाता म्हणजे एक परतून वाचया म्हणजे एक फावटी वाचलो एक फावटी खंडीत देवासोत एका मनशां आसले जाल्यार ते परत परत कारण ताका वाचून ते प्रेरण करता देवा करपास कित्याक म्हळ्यार आमी पळयलें म्हळ्यार संतोषाची खबर ह्या आमी एपिसोडान पळयलें जेजूच्या मरणा विशयान आमी पळयत ते आसा आमकां वेळ आसलो लाभ आसना आसल्या निमती मुखल्या कार्यक्रम परतून आमी एपिसोड मुखार करया त्या देखून मोगाच्या भिक्षकान संतोषाची बरी खबर आमी कार्यक्रम पळयत आसा जेजूच्या मरणा विशयान पळयता खंयच्या खातीर तो मेलो ताजे मरणाचो उद्देश कितें आमी पळयत आसा आनी मुखले अनेक एपिसोड येता आमचो पळया आमी आसरे TV देव तुमकां आशिर्वाद थँक्यू पास्टर तुमकां